like, subscribe, and get notified. The tradition of visiting Peer Baba with the Shigmo Romat and performing traditional dances continues at Surla village of Goa. Sankhli continues even today. The Romat of Deulwara Surla entered the Peer Baba Dargah while playing the Romat. After this, traditional songs were sung by the Hindus and Muslims at the Pavli dance. This tradition shows the unique harmony between the Hindus and Muslims in village festivals for decades. ही जी आमची परंपरा आसा पिराकसून देवड्यार सिद्धेश्वर टू पिराक आमी येता ते आमची जी परंपरा ती आमची जाणटे पासून येयल्ली आसा आनी ती आमी ल्हानपणा पासून पळयल्या तेच्यान पयलीं पासून हे चाललो आसा आनी ते आमचे आनी मुस्लीम भाईचे आमचे रिलेशन आहा ते भाव सारके आसा तसोच देव आमचो अनूच न्हू ते आमचे काळान काळ फुडें सुद्दां अशेंच चलतलें ह्या इच्छा बाळगीता. सिद्धेश्वर देवाचो शिगम्याचो मेळो आमी दर वर्षी हांगा पिराचें दर्शन घेवंक येता तेन्ना आमी बरे भशेन हांगासर येवन आमचे हे मुस्लीम भाई आहा ते आमचे सगळे आमी एक कशें आनी अजून पासून आमचे चलता बरें चलता ह्यान फुडें चलतले. माझ्या 5व्या वर्सापासून माझ्या बापायन हांगा येवंक लागला पिराचे भेटेक. हो सिद्धेश्वराचो मेळ आमचो पिराचे भेटेक येता आनी हे जाणट्यांनी सांगलेले केन्ना पयलीं चालू आसले तांकां बीन खबर नासता ते एकामेकांक सांगून अशें चलता. आतां कितें जाला आमी पिराचे भेटेक येयल्या उपरांत पिराचे कोणाक दिसतलें की आमी आनी हिंदू मुसलमानाचे इतले नाते घट्ट कशें हिंदू मुसलमान हे आमी फुडलाच्या लोकांनी केन्ना चिंतलेच ना. कित्याक फुडलाचे लोक हे हिंदू मुसलमान हे पळोवंक गेले जाल्यार बाकीच्या गांवांत आमचे जे नाते आसा भावा भावाचे कशें नाते आसा आनी अशें ते फुडें चलचे इतलेच म्हाजे. आमच्या सगळ्या हिंदू भावांक शिगम्याचे होळयेची शुभेच्छा दिता आनी सगळ्यांक हांव हांगासर येवकार दिता. तशेंच हांव आमचो रिपोर्टर जो आसा आतां म्हाज्या फुड्यान ताकाय हांव वेलकम करता. दुसरी गजाल म्हणजे हांगा जो ही जी परंपरा चालू आसा ही वर्सां जाली आतां आमी ही परंपरा पळयता ती इतले बरे हांगा आमचे हिंदू आनी मुस्लीम आमी केन्नाच भेदभाव केन्नाच करिनासतना आमी हो आमचो सण शिगम्याचो सण बऱ्या भशेन आमी पार पाडटा आनी आमकां इतलें बरें दिसता. आमी वाट पळयत आसता हांगा केन्ना हे नाचत गायत हांगा येतले म्हणून आमी 2 दीस हांगा तयारी करीत आसता आनी अशें हांवें खंयच गोंयान खंयसरूच पळोवंक ना. इतलो प्रेम इतली एकमेकाची जी माया आसा ती आमी खंयच पळोवंक ना.